काल जो हांगासर प्रकार घडला उजो लावपाचो 2 व्हडयांक आमचो फ्रेंड अलेक्स फर्नांडीस जो कित्येक वर्सां जाली ह्या पारंपारीक मच्छीमार वेवसायान आसा हो घातपाताचो एकूण जर हो प्रकार पळयलो जाल्यार घातपाताचो प्रकार दिसता। घातपात कित्याक घडटा आनी तो सुद्दां आमच्या हांगासरले ट्रेडिशनल फिशरमॅन म्हणजे तो तसो पळोवंक गेले अजात शत्रू ती पर्सनॅलिटी तशी आहा की ताका म्हणजे तो कोणाच्या कसल्याच असो कॉन्ट्रोवर्शन दिसचो ना तरी सुद्दां स्पेसिफीक तेच्याच व्हडयांक कित्याक उजो हे जर पळोवपाक गेले जाल्यार हेचे जर आमी रूट सोदपाक गेले जाल्यार म्हाका जर दिसता जाल्यार हे हांगासरले पारंपारीक जे फिशरमॅन्स आसात ट्रेडिशनल फिशरमॅन्स आसात पळय तांकां एक सोंपोवपाचें हे षडयंत्र दिसता। कारण वयलो जो भाग दिसता हो वयल्या भागाक बॅरल लँड दिसता आनी बॅरल लँडाचेर आज पळयशात जाल्यार हे कोस्टल बेल्टाक खुबश्या लोकांचे दोळे आसात आनी ते एखादे असलो घातपात करून तांकां दिसता की ही हांगासरली हे जे ट्रेडिशनल फिशरमॅनांच्यो ज्यो हट्स आसात खोपी आसात त्यो तांकां दिसता की हे ऑब्स्टेकल्स तांकां हर्डल्स दिसतात आनी ताका लागून अशें येवन हे कोण हांगासर नासतना तेंच्या खोपीक उजो वगैरे घालपाचे प्रकार हांगासर ह्या मोरजे गांवांत घडटात। हांव मागता सरकारा कडेन की कित्येक वर्सांची तेंची मागणी आसा की हांगासर ताका एक रितसर रॅम्प करपाचो। म्हाका तरी दिसता की 15 वर्सां पयलीं हांव झडपी आसतना हांव हांगासर येयल्लो तेंची मागणी आसली की रॅम्प करप सरकार दरबारी सिआरझेडाचे एनओसीज वगैरे मेळोवपाक कठीण वयता आनी ताका लागून हें रगडत गेल्लें हें काम आसा। म्हाका दिसता ज्या प्रकारे आज हो पयबर विशय हो एका फिशरमॅनाचो चल्ला त्या प्रकारे सरकारान जागे जावपाक जाय। हांगासरलो एक फिशरमॅन न्हू अनेक फिशरमॅन आसात अशे अनेक गोंयचे आमचे हे कोस्टल बेल्टाक पयले जाल्यार फिशरमॅन आसात तांकां सरकारान ते एकदम सारके म्हणजे काटेकोरपणे भितर लक्ष घालून तेंच्यो खऱ्यो साधन सुविधा पुरवपाक जाय। आमी वेगवेगळ्या रस्त्यांचेर वेगवेगळ्या पुलांचेर एअरपोर्टांचेर अनेक कोट्यांनी पयशे मोडटात। खरें म्हणचे जाल्यार हो जो पारंपारीक धंदो आसा हो जर आमी सांबाळटले हांगासरलो आमी फिशरमॅन जर सांबाळटले जाल्यार खऱ्या अर्थान तेंच्या फाटल्यान उबे रावपाक जाय। आज आमी तेचें जें लुकसाण जालां तें आमी तशें भरून दिवंक शकनात पण तरी हांगासरली ध्रुव संस्था म्हणून जी आसा ते संस्थे अंतर्गत आमी एक छोटीशी ताका आमच्या परीन मदत करपाक हांगासरल्या तरुण भुरग्यां म्हणटले आमी या अलेक्साक मदत करायची विचार करूच करी आमकां। हांव मागता परत एकदा सरकारा कडेन की ह्या विशयाचेर स्पेसिफीक लक्ष घालपाचें तेची शहानिशा करपाची कारण हांगासर ह्या जे काही हॉटेल्स आसा तांकां CCTVज आसतल्यो तेंचे कडसून ते फुटेजीस घेवन अलेक्स फर्नांडीसाक न्याय दिवचो इतकें हांव म्हाका देव बरें करूं।